Welcome to Inqua News. The agitation over Bandara issue entered its 20th day, with protesters intensifying their stand and refusing to back down. This day has been growing stronger by day, even as allegations surface that the local political elements are attempting to aggravate the situation. With tensions rising on the ground, the development has drawn widespread attention across the region. आम्ही सगळे पद्धतीने आम्ही सरकाराकडे मेसेज पावोवपाचो प्रयत्न केले. रॅली काडल्या, मशाल रॅली काडली, आम्ही मोर्चा येले, पंचायतीचेर मोर्चा गेलो. आज पळोवपाक गेल्यार खंय तरी दोळे कान जाणूक पुरक तेणी धापून दवरल्या अशें दिसपाक लागल्यात. कित्याक आमचे आतां लोकल पंच म्हणात किंवा आमदार म्हणात हे तर म्हाका अस्तित्वाक ना अशी परिस्थिती जाले कडेन आसा. कळ्ळें न्ही. आता ते आमकां मजबूर करतात की उग्र रूप तुम्ही धारण करात, कितें तरी करात. आता पर सीएमान म्हणलां तुम्ही आमदाराच्या घराच्या मिनिस्टरा घराचे मोर्चे व्हरनाका, हें करनाका, तें करनाका. म्हळ्यार त्याची म्हणणी कितें, आमी वर्सभर हांगा बसून रावपाचें आनी तेणी सुशेगाद ते बंगल्यांनी आनी एसंब्लीनी एसी रुमां बसून रावपाचें आनी आमी पळयत रावपाचें, तें शक्य ना. आमी जितले उग्र जातले त्या प्रमाणे आमी फुडली स्टेप एक घेतले ते ताचो कितें परिणाम भोगपाक पडल्या पडोनी आमी तयार आसा. आमगे महिला तर सर रणरागिणी तर सामक्योच तयार जाल्ले कडेन आसात. आमी आतां थांबपाच ना, स्टेप बाय स्टेप जे कितें करपा जाय ते आमी करीत रावतले. आमी कसलेच म्हणजे खंयच्या सरकाराच्या धमक्या हेका आमी मीठ घालपाना, हें पक्के. आमी पळयता हांगा की हांगा कोणा सेंटिमेंट दुखता काय कोणा ते हर्ट जाता म्हणून खंय तरी भायल्या भायर स्टेटमेंट हे वयता तुका तुमचे अगेन्स्ट. आतां म्हाका जाल्यार अशें दिसता एक कोणा सेंटिमेंट दुखप कोणाचें, तेका स्वाभिमान आहा, अभिमान आहा, तेका कितें तरी लोकां विशीं आपुलकी आहा विचारा, तेका दुखता. जो मनीस निर्जीव आसा तेका कान सहानुभुती ना, तेका आपुलकी ना, माय ना, त्या मनशा सेंटिमेंट हो शब्द तेका लागू जायना ना. तो एक निर्जीव मनीस आसा. कित्याक आयज आमी इतले दीस आमी जेन्ना हांगा बसले तेणी कुस्कुटान कसलीच आमची बाबा विचारपूस ना, बाबा तुमी कितें खाता, कितें करता, तुमची भुरगीं बाळांची कशें जालां, कितें कसलीच सहानुभुती त्या लोकल पंचान दाखोवना किंवा आमच्या आमदारान दाखोवना. आनी दुसरी गोश्ट एक सांगपाक सोदता, जे आमच्या BJP सरकाराचे जे पदाधिकारी आसा, सावर्डे बूथ कमिटी अध्यक्ष म्हूण, गांवचे ते बूथ कमिटीचे कोण आसा ते पदाधिकारी आसात, हे म्हाका दिसता आतां हे आमचे बरोबरचे, आमचे बरोबर उठपाचे बसपाचे. आनी आमी बी BJPचेच एका सरकाराचे वोटर्स आमीच जावन आसा आनी तेय आमचे बरोबर उठपाक बसपाचे. आज त्या सरकारा बरोबर त्यांचे बरोबर ते प्रतिनिधी बरोबर तेय बी न्हिदल्यात काय, हो एक चिंते विशय जावन पडला आसा. कित्याक तेणी आतां ठरयलें जायत फाल्यां त्या लोकां फुड्यान येवची ना काय, असो एक प्रश्न निर्माण जाल्ले कडेन आसा. आमकां कांय फरक पडना काय ना, पूण तांकां जर दिसता लोकांची तांकां गरज आसा, लोक जर जाय तांकां जायो आनी हे लोकां विरुद्ध जे तुमचे प्रकल्प हाडपात त्याचे विरुद्ध जर आमच्या फाटल्यान तांकां रावपाक जर दिसता जाल्यार तेणी येवचें, अजुनूय तांकां संदी आसा. आतां हो जो प्रश्न आसा हो पयलींच्यान क्लियर आसा. हे जे हाडपा फाटले जे बंधारो जो गांवांत हाडपी फाटले हेच मनीस आसा, कारणीभूत आसा. आनी ते आयज कशे फाटल्यान रावतले आमच्या, हो एक सिंपल हे आसा. आनी आयज पळय आमी जेन्ना हो प्रोटेस्ट जेन्ना आमी असो हातीन घेतलो, सगळ्यांक लोकांक कॉन्फिडन्सान घेतले, तेन्ना आमी एकूच डिसायड केलें, जर हे पॉलिटिशियन जावं हे राजकारणी जे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव आसा ते जर हांगा येवन आमकां लीड करपाक लागले जाल्यार हे आमी गांव केन्नाच एक जावपाक पावपाना. सो आमी एज अ गांव म्हणून ह्या मुखार सरपाक जाय. आनी आयज असो जाल्ला की आयज आमकां ह्या जे आमचे लोकल जे रिप्रेझेंटेटीव आसा पंच, आयज आमकां तेंचो गरज पडना. आनी आमकां खबर आसा की तांकां तेंचे कितले जाता आयकतात सरकार, हेंय आयज इतले 2 वर्सां लोकांनी पळयलें आसा. संकेत तुका मुद्दम प्रश्न करपाचें कारण आसा. कांय राजकारणी आसा जे तुजें जें नांव आसा मात तूं खंय तरी काँग्रेस हें करून लीड करता म्हणून जाता. आयकया, हांगा आमी झडपी पळयता, लोकसभा पळयता किंवा आमी विधानसभा पळयता, हांगा सगळे लोक BJPच आसा, सगळे BJP मत मारता. अशें कितें जाता की संकेता हांगच्यान सायडीन काडले जाल्यार ह्या लोकांक बचको मारपाक मेळटलो, हेजे खातीर तुज्या नांवाचो खंय तरी दुरुपयोग जाता अशें तुका हेच राजकारणी करतात. पळय कशें आसा जाणा, हांव खंयचेय पार्टी बिलोंग करूं, पूण आयज पर्यंत रायट फ्रॉम म्हाका खबर ना, आतां तुवें घेतला म्हणून मे बी थोड्या गोंयच्या लोकांक कळत हांव हे पॉलिटिकल पार्टीचो म्हणून, कित्याक इतले दीस खंयच हें येवं ना आशिल्लें. आनी हांवें पयलींच रिपोर्टरांक सांगलें म्हाजें नांव एज अ काँग्रेस म्हणून म्हाजें हेजेर खंय घालनाकात, एज अ लोकल. कित्याक हांव जे म्हाजें जें घर आसा, म्हाज्या घराकय ह्या बंधाऱ्याचो इफेक्ट जाता. हांवूय एक खंय तरी सफरर.
हांव हांगा येयला फक्त हांगा खंय पॉलिटिकल बेनिफीट घेवपाक न्हू, हांव एज अ सफरर आनी आनी म्हाका संकेत म्हणतो हेजे पयलीं रस्त्यार देंवल्लो. आनी हांव एज अ रायट फर्स्ट जेन्ना बंधारो जेन्ना येयला तेन्ना फर्स्ट ग्रामसभेन पॉयंट रेज करपी हांवूच मनीस, हो बंधाऱ्याचेर इश्यू काडपी हांवूच मनीस, हो जेन्ना हांगा सॉयल टेस्टिंग जातालो फर्स्ट फोटो ह्या गांवच्या लोकांनी धाडपी म्हाकाच. पूण हांव सांगपाक म्हणल्यार न्हू, म्हाका मत मारचे पयलीं हांव BJP काम करतालो. बरोबर. मत मारचे पयलीं म्हणजे मतच नासलेलें, आमी झेंडे लावपा भोंवताले. झेंडे लावपा भोंवताले. आमी चलोन केन्ना म्हणजे केन्ना आमकां च्या सुद्दां कोण मेळनासलो. पूण पक्षाचें राजकारण न्हू हें. हांव मुगोळे हांगच्यान मिराबागाच्या मुगोळे आसा, म्हागे जवळ जवळ 2.5 किलोमिटर अशें शॉर्टकट गेल्यार 2.5 किलोमिटर. पूण ह्या गांवान अशें कसलेंच डिस्ट्रक्शन ना, कसलेंच ना, पोल्युशन जावं बाकीचें अशें कांयच ना. म्हणटकच आमकां हे गांव सांबाळचें पडटा. कित्याक आमगे जाणटेल्यांनी, म्हाका खबर आहा म्हगे सोनू जावं आमगे राहुल म्हणून तो न्हंयच्यान पवन असो येयल्लो, ती अजून याद आसा. हे गांव 7-8 गांव जे आसा पळय न्हू, आमी सामके सगळे सोयरे. जरी आमी नायक आनी भंडारी हे तो गांवकार वेळी अशें आसले हय. जाल्यार आमकां ते कांयच लागना. म्हणजे आमी जाणट्यान सगळीं एक. आमी सगळे आमी जाणट्यान ते नेमून दवरलेले ते आमी चलोवपा जाय. आमी समज तर थंय कितें हें केलें जाल्यार आमकां ते पाप लागतले. म्हणून हे गांव सांबाळटा आसतना त्या मिराबाकारा बरोबर आमी येवपा जाय. कित्याक तांकां त्रास जाता ते आमकांय त्रास जातले. आयज हांगा बंदार बांदलें जाल्यार हांकां त्रास जातले अशें म्हणूं नाका. मुगोळे गेल्यार त्रास जाता, आमगेलीय भाट बुडटा. मागीर संगमेश्वर आसा, आमचें कलनाथ देवूळ आसा, आमच्या म्हारांगणा कलनाथ देवूळ आसा, इतली वयर आसा. 1984 आख्खी फूल देवूळ बुडलेलें. आनी फाल्यां समज जर हो बंदार घातलो तर बंदाराचे वयर उदक वयतलें आनी ते केन्ना कितें जायत म्हणून सांगूंक ना. सो तो कारण- अशेंच आतां तुवें म्हणलें पळय देवळा वयर गेल्ले आमी ते न्यूज बीन केल्ले सगळें हें आसा. म्हाका एक सांग, जेन्ना सुक्ती किंवा भरती जाता अशें हेजेर बंदार जावपाक शकता? ना, जावंक जायना. कित्याक जायना, देवान एक ती एक कसली तरी हेजी प्रमाणे ती सकली सुक्ती व्हरती केल्ली आसा. कळ्ळें तुका. आमी जाणटेले सुद्दां केन्ना म्हणटात समज पावसा गडगड मारपालो, भरतेचेर पावस येतला, ताका कितें तरी एक हें आसा. आनीक दुसरें म्हणल्यार कितें, जरगत ह्या दिसा भुरग्यां समज कितें एक कितें म्हणटा ताका कोरेसांव जावं अशें कितें जाता, धम्याचें बी जाता, जम्याची. तेन्ना आवय बापायक कळटा ह्या दिसा मातशी जरगत आसा, भुरग्या ह्या दिसा मातशें ते सिट्यूक जातात. हांगा सुक्ती भरती म्हणजे ते नॅचरल बेश्टें अशें उदक ह्या राजकारणाक कितें दिसलां सकयल वयर उदक येता तें अशें कांय ना. तेका हाडयलें म्हणून कांय जावचें ना. दुसरें म्हणल्यार आनी एक सांगता, उदक जे सकयल वयर जाता ते जमनीचे जावं ह्या हेजे सगळे वातावरणाचे सगळे हे जाताले. फाल्यां कदाचित हांगा बंदार घातल्यार हांगा भुकंपूय जावंक शकता. जावपाक शकता. गांव सामके भूकंप जावपाक शकता. आनी अशेंच करून भूकंप जातात. बाकी कडेन जे बाकीच्या स्टेटीन जे आसा जी डॅमा बिमा हेका लागून हे भूकंप जातात, तेजे ते कितें हे आसा ते हे जायना. कित्याक आमी केन्ना कितें पोटां हे जाल्यार भायर घेता अशें म्हणटा. पूण ती एक हे आसता.